दीस जाले ह्या दिसांनी वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट कुर्तोरी पळय सावड्डें पळय त्या सायडीच्यान खूब कडेन सगळे कडेन प्रोटेस्ट हाव डू यू एज अ BJP प्रेसिडेंट हे इलेक्शनाक 8 म्हयने उरल्या आनी इलेक्शनाक 8 म्हयने आसतना हे जे पळय विकासाचें सरकार आसा त्या सरकाराचे जे खंयचे प्रकल्प आसा त्या प्रकल्पाचेर योग्य ती म्हायती जाणून घेनासतना विरोध करप हे चालू आसा तो जर जेन्युइन जर विरोध आसा मान्य आसा म्हणजे समजा खंय तरी त्या विरोधान भितर खंय तरी वॉटर बॉडीक त्रास जाता थंय जर विरोधाक लागून खंय तरी आनी कसल्यो गजाली जातात ह्यो सगळ्यो जर जातात जाल्यार तो विरोध ओके पण विरोध हो फक्त विरोधा खातीर करून ह्या टायमाचेर फक्त इलेक्शन कन्सर्न म्हणजे निवडणूक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आमी पयर जिखले त्या वेळाचेर सरकाराच्या विरुद्धान अनेक गजाली केल्यो आनी ताजो हें कांय जालें ना आमी जिखपाचें आमी जिखले पण खुबशे कडेन अनेक गजाली आसात त्यो गजाली बी तितल्योच म्हत्वाच्यो आसा विरोध जाता कित्याक लागून हे सरकारान अनेक बरे बरे प्रोजेक्ट हाडले म्हणून म्हणजे दोनी गजाली आसा दोनी गजालीचेर विचार करपाक जाय हो आतां म्हजो व्यक्तिगत असो हें प्रश्न कोंकण रेल्वे आयिल्ली म्हणून विकास जालो काय विकास विनाश जालो हाचें डिस्कशन करूंक जाय मोबायल आयलो म्हणून बरें जालें काय वायट जालें हाचेर विचार करूंक जाय म्हणजे तुजे कडेन सगळें फास्ट जालें कन्वे करपाक मॅसेजी हें तें फोन उलोवपाक लागले पण त्या बरोबर एडिक्ट जालो काय आनी कितें जालें काय प्रत्येक एक बरे गजाली खंय तरी एक कडेन दुसरीय बाजू आसा पण सर हांगा मायनींग बंद जाल्लें आसा सरकाराचें इन्कम कमी जाल्लें आसा हळू हळू रिस्टोर गाडी येतली काय ना गोंयान कितें पिकता हांव जनरल उलयतां म्हणजे ह्या डिस्कशनान आमी तितले भागीदार आसा हे जे सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल खूब जाण काही गजाली हातून भितर उलयता तातूंत भितर डेफिनेटली हे विशय येतले पण एक विशय पळयत जाल्यार ह्या प्रोटेस्टांनी सावड्डे मिराबागाचो प्रोटेस्ट जालो तुमच्याच थिंगा फॉर्मर MP एक आशिल्ले कुर्चोरी प्रोटेस्ट जालो तुजो आमदार आसा तुमचे BJP लिडर्स आसा सगळे आसा कुर्तोरी वच थिंगाय हो विशय भारतीय जनता पार्टी कुंवरजी आनी माया पळयत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान भितर समजा भारतीय जनता पार्टीच्याच एका मनशान समजा त्या हातून भितर विरोध केलो तातूंत भितर कितें म्हणटा तें द्वंद्व आसा अशें न्ही तें हय कारण ताकाय दिसता की हो विशय कदाचित ताका पटूं ना किंवा ताका सारको सांगूं ना की ताका विश्वासान घेवं ना किंवा ताका खबर ना हय लोकल MLA किंवा विश्वासान घेवन हें करिना म्हणजे सरकारचे प्रोजेक्ट हाडटा तितून लोकल MLA हे हो प्रश्न सरकाराक विचारपाचो सरकाराक विचार न्ही तुम्ही सरकाराक विचार पार्टीक अध्यक्ष म्हणून तुम्ही पार्टीक म्हणून अध्यक्ष म्हणून हांवूय अनेक जे असतात पळय न्ही तातूंत म्हाका कांय खबरच आसना पळय हांव सरकार चलयना हांव पार्टी चलयतां पार्टीचें संघटन फुडें व्हरतां आयज हे सगळे पळय जे चलता समजा ते चुकीचे जर आसा जाल्यार पार्टी म्हणून मुख्यमंत्र्याक पासून कोणाक तो आमदार जावं किंवा तो मंत्री जो कोण आसा तो जर चुकीचे करता जाल्यार ताका जाप विचारपाचें काम म्हजें आसा ते आमी करपाक शकता आनी ते योग्य ते फोरमाचेर मांडपाचें काम आसा त्या पर्यंत मांडूंक जाय बाबा हें चुकीचें आसा हाजेर मातसो तूं विचार कर आनी हाजेर हे बाबा तूं रिवर्ट जाल्यार रिवर्ट कर किंवा बदल जाल्यार बदल कर हें करपाक जाय म्हणून तर पार्टी आसा फाल्यां लोकां कडेन हांवूय वतलो न्ही एज अ पार्टी प्रेसिडेंट जेन्ना तुमी तुमचो एक सदांच एक स्टेटमेंट आसा की पार्टीन एक शिस्त आसा हिंगा हें तेन्ना पार्टीचे रुल्स सो वेन सच टायप ऑफ इन्सिडंट हॅपन आनी तुमचेच पार्टी लिडर्स तितून आसता बाबा हें जाता तें रॉंग जाता हाव डज इट गो देन एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हाव डू यू लूक एट दॅट काही पार्टीन एक विचारधारा आसा त्या पार्टीची विचारधाराक जो कोण पळय सामको जो शिकलेलो आसा पळय न्ही सामकी तो हे असले कांयच करपाक वचना जो काही प्रमाणान मातसो सादारणता अजून ते विचारधारेक संवयेचो जावना ताका काही प्रमाणान ह्यो गोश्टी मातश्यो जड वतात पण तरी आसतना ते शिकून ते जाग्यार येवन सगळे म्हणजे तोय त्या लेवलाचेर येवपाचे एक लेवलाचेर उरतलो सध्या जे प्रोटेस्ट चालू आसा तितले खंयचे जेन्युइन आनी खंयचे इलेक्शन लागीं पावला म्हणून स्टंट म्हणून तुमी पळयता हांवें परत एकदां सांगलां तूं आझाद मैदानाचेर बसता जेन्युइन तुमी आपले मागणे खातीर पुर्ततेक बसता जेन्युइन तुमकां युनिटी मॉल नाका जेन्युइन म्हजो दुसरो अर्थ काडचो न्ही थोडे बेश्टे बेकार आसता ते नाका जाल्ले अर्थ काडीत आसतात पण
सिस्टमॅटिकली तो जेन्युइन पण नाका म्हणून तुमी डेमोक्रेटीक पद्दतीन तुमी केल्लें आसा बरोबर म्हणजे जें कितें आसा सिस्टमॅटीक पण हांगा चल हागेले ऑफिसान वचून दुडगूस घालुया नो कोणाच्या बंगल्यार घरा कडेन वचून दुडगूस घालुया नो सो हें प्लस कितें आनी मायनस कितें आसा तें पळोवपाक शेवटी आमी मनीस तेय मनीस समजा खंय कोणा कडेन जर काही हातून भितर लिपीक आनी हातून भितर चुको जाल्या ते मान्य करपाचें हें आसा फाटल्या 10 वर्सां भितर जेन्ना मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना विधानसभेन अनेक गजाली तांणी पटोवन दिल्ल्यो आसा ज्या पटले ना आनी ताकाय कळ्ळें की हें बरोबर न्हय ताणें फाटल्यानय दिल्लें आसा सो देर इज नथींग रॉंग खंय तरी आपूण खंय तरी ही गजाल आसा ती लोकांक आवडली ना म्हणून फाटल्यान गेला नथींग रॉंग त्या खातीर तूं पाडे तुगे सरकार पाडे अशें न्ही ओके दॅट इज अ ओन्ली पर्टिक्युलर म्हणजे एक येदें व्हडलें भरलेलें ताट आसा त्या ताटान भितर एक भाजी खार आसा ती जर सांगली जाल्यार ती काडून सायडीन दवरली पण बाकीचें सगळें वेवस्थीत आसा पण त्या खातीर तूं सगळें ताटच भायर मारप किंवा तो कोण रांदले ताका दोन बुडोवप किंवा तो हें करप हें बरोबर न्ही म्हणजे हांव हें उदाहरण सांगलां सारकें सो एक हाका कोणाक केन्ना आयकतले कोणाक थोडे म्हणजे सामकोच विरोधान आसा समजा म्हाजे कोण किंवा भाजपाच्या विरोधान तो नेगेटीव बरयतलो हें तुवें सारकें सांगलां असो तो केन्नाच बरोवचो ना सो 39A जो प्रोटेस्ट जालो तो एक इलेक्शन लागीं पावलो म्हणून एक स्टंटबाजी ताका येदो व्हडलो हें करप 39A केन्ना खंयची तारखे आयला म्हणजे तातूंत भितर समजा खंयचो तरी एक प्रोजेक्ट जर समजा आसा तो प्रोजेक्ट समजा हें आसा त्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भांत तूं उलोवपाक जाय उलय विधानसभेनी तें आशिल्लें न्ही विधानसभेन सगळ्या लोकांनी पळयलां 4 वर्सां जालीं मरे सरकाराक आतां 4 वर्सां जालीं इलेक्शन जाल्लें फेब्रुवारी 14 आनी मागीर रिजल्टय जाल्लो आनी सरकारूय जाल्लें एप्रील 19 2022 4 वर्सां जालीं आनी आतां हें वर्स सुरू जालां 5वें जें फायनल इयर फायनल ओवर चलता पूण तेतून तुमचे आमदार काय आता प्रोटेस्ट करपाक रस्त्यार देवपाक लागले ते इलेक्शन स्टंट खंयचे तुमचो संकल्प तांकां समजा खंय कापरेला हय ती तो स्टंट न्ही थंय कोळशाचो खरोच प्रॉब्लेम जालो त्या दिसा वास येता आनी ते त्रास जाता म्हणून तो देंवलो न्ही ताकाय कळ्ळें न्ही की म्हणजे एक आसा की ताका जर समजा दिसलें की हें चुकीचें घडटा म्हणून ताणें ओग्गी रावप आमदार म्हणून तो आमचो जालो म्हणून सरकार आणि आमदारां मदीं कोऑर्डिनेशन बरें ना आमच्या कोण सांगता अशें ते कारण ते सरकाराचे आनी कोणी सांगलें अशें ना म्हणटा हांव ना विचारता तूं म्हणटा ना हांव म्हणिना तूं हांव म्हणटा विचारता तुमकां ताणें त्या दिसा समजा त्या वटेच्यान ताणें आपलो मोर्चा काडलो कोळशाक लागून आपले ताका कन्सर्न दाखयलें त्या ऑफिसराक सुद्दां आपूण वगी रावचो ना म्हणून तेन्नाच एक लक्षांत येता की त्या कोळशाच्या संदर्भान चड वास मारता किंवा घाणी म्हणजे सोगळ आनी त्या प्रमाणाच्या भायरय जर ते करपाक लागल्या जाल्यार ताका जर तो ताकाय तातूंत भितर राग आयलो आनी ताकाय दिसता की हें चुकीचें जाता म्हणून तो आयलो न्ही सगळ्यांक घेवन रस्त्यार संकला म्हणून रस्त्यार पोल्युशन ताजेच विचारता तो पण 4 वर्सां तोच इश्यू आसलो आतां ह्या वर्सा देवला मदीं बीजेपीन तांचे येयलो तेन्नाच्यान आवाजूच काडूंक ना आमदार आसा किंवा तेजे सरकार आसा ते सीएमाक सांगून किंवा सांगलें मरे पळय सगळे कडेन कशें आसता फाल्यां तुवें त्या जाग्यार जर बसला सीएमाच्या जाग्यार जाल्यार तूं प्रत्येक गजाल पळय आसा न्ही ती इतली मायन्युटली आसा पळय न्ही ती लक्षांत येना केन्ना केन्नाय सीएमाच्या नजरे आडीय खूब जाण करता म्हणजे समजा कोण तरी एक खंय तरी आपल्या हातून भितर भ्रश्टाचार करता ते केन्ना तरी कोणें नजरेन हाडून दिवचें पडटा म्हाका एक मिडियाचें खूब बरें दिसता काही गजालीन भितर केन्ना केन्ना ते बरे बातमी हाडटा की हें चुकीचें आसा तेन्ना लक्षांत येता हांव सांगता पेपर सुद्दां योग्य भुमिका घेता प्रेस मिडिया कौतूक इतल्या खातीर करपाचें हांव विधानसभेन हांवूय आमदार आशिल्लो हांव विधानसभा चालू आसतना कसलो तरी एक विशय येतालो तो विशय पेपरार आयलो की आमी पॉयंट हाजी कॉलिंग एटेन्शनाक 0 वराक आमी ते काडटले पळय आयज अमकें अमकें जालां ह्या संदर्भान सरकारान योग्य ती तेन्ना ते विधानसभा चालू आसा म्हणटकीर तो फोरम आमकां मेळटालो त्या विधानसभेच्या पत्राचेर त्याच टायमाचेर ताचें उत्तर मेळटालें तो फोरम आशिल्लो आसाय बीन तो म्हणजे पेपर सुद्दां योग्य भुमिका घेता हेंय तितलेंच म्हत्वाचें आनी म्हणून तुमी पळय म्हटलें कितें खंयचें की अचानक हें आसा तें कोणाक कळना म्हणजे मुख्यमंत्री फायली किंवा बाकीचे सगळे गजाली क्लियर करतलो काय अचानक ताका खंय तरी
अमूक जाग्याचेर एक्सिडेंट जातलो काय कोणाक खबर आसना पूण कळ्ळें की त्या वटेच्यान मागीर धांवचें पडटा हे सगळें हांगा दवरून त्या वटेच्यान मागीर लक्षांत येता की थंय कितें तरी मिस्टेक आसा तो कर्व सारको ना किंवा थंय हें सारकें ना अशें अनेक गजाली हेचेर एक आनी एक प्रश्न आसलो